त्या पद्धतीन म्हाका दिसता गेली 20 दीस पासून आमी घर घर चलो अभियान सुरू केल्लें आसा. आज मोर्जे गांवांत आमचो ग्रामदैवत जो आसा पळय श्री सत्पुरुष त्याच बरोबर मोरजाई पंचायतान हांगचो हांकां नाल्ल बी देऊन आशिर्वाद घेवन आज मोर्जे गांवांत ह्या घर घर चलो अभियानाची सुरवात केल्ली आसा. बऱ्या पैकी प्रतिसाद मेळटा. म्हाका दिसता ही नवी पंचायत हेचे पयली 8 पंचायतींनी आमी देवदेवतांक मान दिवन तांचो आशिर्वाद घेवन ह्या प्रचाराक सुरू केल्ले आसा आनी उत्साह आमच्या कार्यकर्त्यांचो दिसान दीस वाडत आसा. संख्येनय वाड जायत आसा. बरोबर ना म्हटल्यार सकाळच्या टायमार जेन्ना सुरू करता तेन्ना आमच्याशी 150-200 पर्यंत कार्यकर्ते आसतात. बरोबर सांजच्या टायमार थोडेशे मातशे कमी जाता. परत सच्या नंतर परत गर्दी जाता. पण इन जनरल जर पळयलें जाल्यार सदांच 125-150 कार्यकर्ते सुद्दां त्या स्थानीक लोक म्हणजे त्या त्या गांवांतले उपस्थित आसतात. एक जमेची बाजू आसा आनी ज्या घराघरांनी आमी वयता ते बऱ्या पैकी प्रतिसाद मेळटा. आनी तितूंतल्या तितून सांगपाचें म्हणजे 2017 आमी घर घर चलो करताले. 2017 इलेक्शनाक आनी आज 2019 तेन्नाची संख्या कार्यकर्त्यांची तेन्नाचो उत्साह आनी आज संख्येनय वाड जाल्लो आनी कार्यकर्त्यांच्या उत्साहानय वाड जाल्लो आसा. आतां पर्यंत कितले गांव तुमी कवर? 8 गांव. हय 8 गांव. एकच रावला ते म्हणजे आमचो आगारोडा चोपडे. ते कदाचित सोमार थंयसर हांव सुरू करतलो. आज मुर्जा फाल्यां मुर्जे आसतले. परवां आमी पारशे आसतले. काही भाग रावला तो आनी परत आयतारा दीस मांद्रे. परत सोमारा दीस आगारोड्या चोपड्या. अशें म्हाका दिसता आनी एक 15 दिसां भितर आमी जवळजवळ 90 पंचायती म्हणजे जवळ पंचायतींनी 7000 घरां आहात. ही 7000 घरां फुडल्या 10-15 दिसां भितर आमी कवर करतले. जाहीर सभेंचे बी तशें आयोजन? अजून आयोजन तशें कांय ना. पण कोपरा बैठक्यो आज सुद्दां हे घर घर चलो नंतर एक युथा बरोबर एक मिटींग आसा मोर्जेच्या युथा बरोबर. तशेंच परत तुयेन एक कोपरा बैठक आसा. भारतीय जनता पक्षाचो सोपटेचो आई सोपटे तुम आगे बढो हम तुम्हारे साथ है. मांद्रे मतदारसंघान सध्या निवडणुकीचे वारे व्हावपाक लागलेले आसा आणि भाजपचे जे उमेदवार आसा दयानंद सोपटे ह्यांच्यानी घर घर चलो अभियान सुरू केलेले आसा. टोटल आतापर्यंत 7-8 गाव त्यांच्यानी पादाक्रांत केलेले आसा. बऱ्यापैकी उत्स्फूर्त प्रतिसाद दयानंद सोपटे हांकां लाभलेलो आसा. तेंचे कार्यकर्ते घर घर चलो अभियानात सगळे सामील झालेले आसा.